आयज मरे एक आमकां एक गोंयकारांक एक बरी दुख्ख ही उस्तरी जेनिफर बरें भुरगें आयज लॉस, एक बरी व्यक्ती लॉस, कित्याक ताणें जिवितांत आपली जबाबदारी बायल घोवाची, बायल मरावली, आवय पुताची आवय मरायली आनी एक सगळे गोंयकारांची मोगी. केन्नाय दुयेंत कसो आसूं, कसलें दुकां आसूं, सदां तेजें तोंड आसते. आयज आमी खूब दुखी जाले. तसले एक व्यक्ती आयज लॉस जावप गोंयकारांक आमकां एक व्हडलें दुख्ख. मागीर देवा लागीं ताका देवान आपल्या कडेन दवरपाक म्हणजे सारकी उनोनीत सारकी दुखाची देणी तेगेल्या भुरग्यांक, तेगेल्या घोवाक, बाबुशाक देवान शांती घेवपाक जाय. आनीक आपले वतीन देवाक मागपा जाय. आमी मागीर देवा कडेन देवान आपल्या हांगा जाल्यार पळोवपाक.